सर आज पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी इंडिया एलायन्साची कॅम्पेनिंग जाल्ले तुमी हारले सो कितें सांगचें दिसता तुमकां? हांव इंडिया एलायन्स म्हणून असो न्ही, हांव काँग्रेस तो आमचो कॅन्डिडेट, काँग्रेस पक्षाचो कॅन्डिडेट. आनीक म्हाका पर्वरी वेलफेअर फावंडेशनाचें आमंत्रण आशिल्लें चड करून, आनी भाई खलपानी म्हाका म्हणिल्लें मातशें यो म्हणून. सो आय हॅव जॉयन द कॅम्पेन. आनी म्हाका खरेंच कौतूक करपा सारकें दिसता की पर्वरी वेलफेअर फावंडेशनान जें पळय हें घेतलां, जबाबदारीन हें जें केलें काम, आनी इतलो लोक पळय हांगा एकठांय जावप, इट इज रियली खरें म्हणजे एप्रिशिएट करपा सारकें. आनीक हातूंतल्यान एक दिसता की लोकां मदीं एक बरी भावना आसा रिगार्डींग वोटींग फॉर काँग्रेस. आज पळय पावसूय पडटा आनीक हें दाखोवन दिता की एक बदल येता म्हणून. पण अचानक बदल पळय कसो आयला, तातूंतल्यान दिसून येता की एक बदल देशा भितर येता. आमकां चड, म्हाका जरी पर्सनली चड पडला की राष्ट्राचें सरकार बदलचें. जाली तांकां 10 वर्सां मेळ्ळी आनी 10 वर्सांनी आमी पळयलें प्रदर्शन तांचें. आतां चेंज करपाची वेळ खरेंच आयिल्ली आसा. आनी प्रत्येकाक दिसता आज जर फुडें भुरग्यांक फुडार जाय, प्रत्येकाच्या भुरग्यांक, जाल्यार इंडिया एलायन्स जिखची. ह्या नात्यांतल्यान आमी हें सगळें कॅम्पेन फुडें व्हरता. सर आयज फर्स्टूच दीस पावस पडला, अनसिजनल पावस, आनी खंय जी फ्लडींग सिच्युएशन जालां आनी झाडां पडलां, कोणाची गाडयो बीन डॅमेज जाला, ह्या संदर्भान तुमी कशें पळयता? ह्या संदर्भान जशें पळय क्लासरुमान भुरगे आसता पळय आनी तांचे रोल कॉल घेता टिचर, आनी तेन्ना गोवा गव्हर्मेंट म्हणून स्टुडंटाचें पळय नांव येता तेन्ना एबसेंट मेळटा. कालूय एबसेंट, आजूय एबसेंट आनी फाल्यां एबसेंट आसतलो हो भुरगो. अशी परिस्थिती गोंयच्या सरकाराची. गोंयचो सरकार आज एबसेंट. आनी हांव हे स्मार्ट सिटीचे तुमी जर काडून पळयशात आर्कायव्स, डॉक्टर जो डिसोजा बरोबर सुरवात केल्ली, रेड फ्लॅग दाखयल्लो तेन्ना 2021 डिसेंबरान की दीस इज हेडिंग इन अ रॉंग डायरेक्शन म्हणून. हें जावपाचेंच आसलें. आनी स्वता जेन्ना तेंचेच मिनिस्टर सांगता सगळे कडेन भ्रश्टाचार दिसता म्हणून, जाल्यार हाजेर चवकशी जावंक जाय आसली. टायम टू टायम इन्व्हेस्टिगेशन जर लॉन्च जाल्लें, आज ही परिस्थिती अशी जावची नासली. 31 मे, खंयचो 31 मे तें तितून कांय सांगूंक ना. ही परिस्थिती ताणें जबरदस्तीन निर्माण केल्या. ही मॅनमेड ट्रेजेडी. ही खरें म्हणजे आनी डे टू डे कंटिन्युईंग ट्रेजेडी. ही ट्रेजेडी केन्ना सोंपतली ताचो कांय नेम ना. आनी हांव अशें सांगत आयलां, आज जें घडलें, अचानक पावस पडलो, खरेंच दुर्दैव. कितले लोक सफर जाता, कितले लोक मेल्ले आसा, आनी हाजे फुडें कितले लोकांची भलायकी बाद जातली ती कोणाक खबर ना. दीस इज टोटल कॅओटीक. आनी हितूंतल्यान फक्त एकच सांगूंक शकता हांव की म्हजी एकच विनंती, अर्बन मिनिस्टर जो आसा, चीफ मिनिस्टर सोडूनच तो उलोवचोच ना, ताणें तरी हाजेर कितें तरी प्रतिक्रिया दिवंक जाय. आज तो गोंयचो अर्बन मिनिस्टर विश्वजीत राणे, ताणें कितें तरी हाजेर एक तरी स्टेटमेंट दिवचो अशें म्हाका दिसता. कित्याक तो सामकोच सायलंट मोडान गेल्लो आसा. हे जनतेचे पयशे 1600 करोड, 1600 करोड म्हणल्यार कमी न्ही. हे यूज करून लोकांक आनीक त्रासान घालप, हें कितें रे बाबा, हें म्हाका जाल्यार समजना. इमॅजीन स्मार्ट सिटी म्हणटा की 31 मे सुद्दां कंप्लीट करतले म्हणून तुमकां दिसता जातलें म्हणून? म्हाका एकच सांगपाक जाय, इमॅजीन पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेड म्हणटा तें फ्रॉड. हें हांव जाहीरपणी सांगत आयलां आनी आज म्हणटा परत एकदां, इट इज अ फ्रॉड. म्हणजे तांची पळय भितरल्यान ट्रान्जॅक्शनां चल्ल्या ती सगळी फ्रॉडुलंट ट्रान्जॅक्शन्स. मुळीच म्हणल्यार हेंचे कडेन केन्ना इमॅजीन म्हणटा तेजे कडेन प्लॅनूच नाशिल्लो स्मार्ट सिटी कशी घडोवपाची आनी स्मार्ट सिटीचें डेफिनेशन कितें तें तांकांच खबर आसचें ना. आज विचारलें जाल्यार तुमी पळया, विचारून पळया तांकां, तुमी मिडिया तांकां क्वेश्चन घाला, बाबा स्मार्ट सिटी म्हणल्यार कितें, फायनली ताचो आउटकम कितें स्वरूप मेळटलें पणजेक स्मार्ट सिटीचें, कोणा कडेन आन्सर ना. कालचेच एक लायटमॅनाचो इन्सिडंट घडला, तेजेर तुमी कशें पळयतात? व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. लायनमॅन अशा म्हणजे पयलीं घटना घडिल्ल्यो आसा आनी परत आयच्या काळान इतली टॅक्नॉलॉजी आसून सगळें आसून सुद्दां लायनमॅन इलेक्ट्रिक्युशन जावप, कोणाचो बाबड्याचो भुरगो वचप, कोणाचो बापूय वचप, कोणाचो घोव वचप, हें सगळें आमकां खरेंच दूख जाता. पूण अशें करून एक एक गोंयकाराक हे मारून सोडटले. ही आज परिस्थिती अशी जाल्ली आहा गोंयांत की प्रत्येक गोंयकाराच्या हेजेर एक बडी पडटा आनी कोण मरतले आनी कोण उरतले तें कांय सांगपाक जायना आज. कित्याक ही परिस्थिती हांकां गव्हर्नन्स म्हणटा तेंय कळना. हे फक्त आतां हे इलेक्शन मोडान आसा, टोटल इलेक्शन मोडान आसा. तांकां पडोंकूच ना, कित्याक तांकां सत्ता जाय, कशे भशेन सत्ता जाय, इतलेंच. लोक मेल्यार चलता, अशी परिस्थिती.